केरी नागरिक समिती नायलॉन 66 जमिनींत IITक विरोध करीत आसात। ही आध्यात्मिक आणि पर्यावरण संवेदनशील भूंय हे जमनीचेर कसलीच उदरगत करपाक मेळची ना, ताणें आपले ठाम मत मांडले। IIT परतून प्रस्तावित केल्यार ती प्रदूषण आणि सैमाचो नाश करतली, संवेदनशील जमीन नष्ट करतली। फाटल्या कांय दशकां सावन गांवच्या हितांत हे वातावरण आणि पर्यावरण संवेदनशील जमीन वाटावपा खातीर गांवकारांनी खूप संघर्ष केला आणि तांच्या आदी नायलॉन 66 प्रकल्पा आड आंदोलन करून एक थळावो निलेश नायकूय आंदोलनात शहीद जाल्लो, अशें केरी नागरिक समितीच्या वांगड्यांनी पत्रकार परिशदेंतल्यान याद करून दिले। खंय दिल्यार की कांय घेवपाक जायना, पण एज्युकेशन सेंटर म्हणटा येता जाल्यारूय म्हणटा थंय त्रास जातले अशें तुमकां दिसता काय म्हणटा? आम्ही विचार करता असताना आमी एका दृश्टीन पळयतात की इंडस्ट्री म्हणना फुडें आमी एक पोल्युशन ह्या दृश्टीन पळयतात। पोल्युशन हे एकाच तरेचें ना, एअर पोल्युशन ना, पूण थंय जर फाल्यां सकाळी जर कॉन्क्रीट सुद्दां आयलें, जे जंगल नेचर कापून जर थंय कॉन्क्रीट जंगल जर आयलें जाल्यार आमी आतां सांगलां तें की सगळी थंय बायोडायवर्सिटी सगळी काबार जातली आनी थंय फक्त एक बिल्डींग येवपा ना, तांकां गरज आसती 12 लाख कितली 12 लाख आमची न्ही, तांकां गरज आसा IIT की 13 लाख म्हणटा, पण 12,32,000ची ही आसा, म्हणजे थंय कितें येतलें? म्हणजे तो सगळो पठार आसता सगळो काबार जातलो। पोल्युशन हे एकाच तरेचें ना, आमी फक्त पळयत तें पोल्युशन ह्या दृश्टीन पळयतात। त्या भायर बाकीचे थंय खूब जाणांनी जागो घेतलेली आसा, थंय ते मेगा प्रोजेक्ट घालपाक सामकें तोंडां उगडून रावल्लें आसा। हाजेय थंय भरपूर प्रमाणात थंय पोल्युशन जातलें। पोल्युशन म्हणटा फुडें आमी एकूच विचार करूं शकना आनी म्हाका तरी दिसता की आसाच बाकी कडेन ज्यो जागो आसा, जी इंडस्ट्रीज म्हणून जे पळय हे केल्ले आसा, नोटिफाय केल्ले आसा, त्या जाग्यांचेर तुमी व्हरता। प्रत्येक गांव हो डिस्टर्ब कित्याक करता? गांवपण म्हणून कितें तरी सांबाळपाक जाय। आमी जर महाराष्ट्रान वचत आयज प्रभाकर पोरे म्हणून एक सरपंच आसा, तेणें आपलो गांव डेव्हलप केल्लो आसा विदाउट एनी टेकिंग एनी हेल्प। असो काम हो बरो जावं शकता। आमचो विचार तो आसा, गांवपण राखपाक जाय। आज मोठे मोठे सेलिब्रिटीज सिटीनी रावतात, आमच्या कुस्तार पयशे करतात आनी शेवटी फार्म हाऊस खंय तरी पठार घेवन थंय बांदतात। आनी आमकां जर देवाच्या दयेन जर आमकां येदो व्हडलो पठार, आमकां फार्म हाऊसूच जर आमकां देवान दिल्ले आसा, ते आमी कित्याक मोकळें करचें? ते आंदोलन करता आसतना टोटल नॉन पॉलिटिकल गांवचे लोकांनी एकठांय येवन ते आंदोलन उबें केलें आनी ते सक्सेसफूल आंदोलन जालें इतलेच खातीर की ते सगळे गोंयान जे SEZ येवपा आसले ते स्क्रॅच जाले त्या टायमार। आनी तेन्ना आमची ही केरी नागरिक कृती समिती स्थापन जाली, ही 2007 आनी ती स्थापन जाल्या उपरांत आमची 80 जाणांची कमिटी आसली, जी पूर्ण एक्टीव आनी फूल गोवाभर आमी हें आंदोलन वचून आमी केलें। सो तेज्या फाटलो उद्देश इतलोच आसलो की आमचो जो भुतकाम पठार आसा, तो भुतकाम पठार हो राखून दवरपा फाटलो आमचो जो उद्देश आसा, तो भुतकाम पठार कित्याक राखूंक जाय, थंय कित्याक कसलेच अरिश्ट येवंक जायना, हें आमी सगळ्या गांवांत आमी सगळ्या लोकांक आमी कळोवन दिलें। साधारण तेका 2-3 आंदोलनां जे खंय म्हाका जाणटेले सांगच्या प्रमाणे त्या फर्स्ट आंदोलन केलें तें तेच्या राखण्यानी केलें, त्या मिनेराच्या विरोधात, आनी मागीर नायलॉन 66 आनी आतां आमी SEZ म्हणून तो आमी जिखलेले आसा। तर भावानो हेका 2 प्रकारचे व्हेरी इम्पॉर्टन्स आसा। कितें तर तो एक एग्रीकल्चरल आनी एनवायरमेंटा खातीर आनी दुसरो हो स्पिरिच्युअल लँड आसा। तुमकां खबर आसा की तो जो पठार आसा सादारण तो सरकारान एक्वायर केली 12,32,000 स्क्वेअर मिटर जमीन, आनी ती वेगळ्या कारणां खातीर सरकाराक सुद्दां आंदोलन जाल्लो फाटीं घेवची पडली। खरें तर हो पठार जो आसा तो एनवायरमेंटा खातीर, इरिगेशना खातीर, मागीर डायवर्सिटी खातीर सायंटिफिकली हो व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा। तर कितें तर ही जो सरावंडींग तेच्या बरोबर सरावंडींग ज्यो विलेजीस आसा तेका 5 विलेजी लागतात। जो बुटकाम मेन पठार आसा ते सरावंडींग 5 विलेजी आसा, जेका केरी आसा म्हणजे आमच्या केरी भागांत पडटा तो, दुसरी आसा ती वेरें आसा, तिसरो वागुर्मे आसा, खांडेपार आसा, प्रियोळ आसा, अशे 5 गांवांनी सरावंडींग हो मदीं हो प्लेटो आसा। आनी ह्या प्लेटोक ज्या वयल्या प्लेटोन प्रचंड प्रमाणांत उदकाचे साठे आशिल्ल्या कारणान हांगासरले शेतां, भाटां आनी कुळागरां हांगासरलें उदक वयता।
आणि ताका लागून हांगा सरावंडींग एरियाची हांगासर उदका खातीर येयल्ली आसा. तर आनी एक व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हटल्यार की सरकारान खूब वेळा म्हटलां की ती बॅरन लँड आसा. तर बॅरन लँड ती केन्नाच नाशिल्ली. आतां तेंच्यांनी बॅरन लँड करून उडयल्ली आसा ती. जेन्ना डिस्ट्रक्शन जालें नायलॉना वेळार आनी पयर एसएझेडा वेळार थंय पयलीं पासून लोक शेत करता म्हणजे मरण रोयताले. मोठे थंय नाल्लाचे माडाचे भाट आशिल्ले ते आतां माड बोडके जावन सोंपले 2-3 सुमार दिसता. अशा प्रकारची जमीन आशिल्ली आनी ती लोकांनी आपली प्रोटेक्ट करपा खातीर ती सांबाळून दवरलेली. हो जो जमीन जो हडप करपाचो प्रकार जो चल्ला तो सरकारान बंद करचो आनी हो परत एकदा लोकांक तुमच्या विरोधात किंवा रोष करून घेवचो न्ही अशें आमचें म्हणणें आसा. आनी जर तुमचो विचार आसा तर ताबडतोब फाटीं घेवचो अशी आमची भुमिका आसा. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर.